Allô? Check. हॅलो हॅलो बघू दयाक विनंती करता जे कोण भायर आसात सीधा इगर्जेचे भितर येवचे आणि बांक खाली असल्यार एका बांकार तेगा तेगा लोकांनी बसचे आणि विशेष करून ध्यान दर्या आयचे मिस लाईव्ह टेलिकास्ट जावन आसता त्या देखून जाता तितले मिसार मास्क तुम्ही घालून रावंक प्रयत्न करचे देयाकडनं परत्या विनंती करता जे कोण येवना अजून येवंक पावूंक ना तांकां सांगाता सायडीन बसून आसल्यांक इल्लेशें सांगा कित्याक लाईव्ह टेलिकास्ट जाता देखून जाता तितल्या लोकांक मास्क तुम्ही तोंडाक घालून ह्या मिसांत भक्तीपणान वंटिली घे जाय म्हण तुमचे लागीं कालती विनंती दवरता
ಹಾಡಿರಿ, ಹಾಡಿ ಹಾಡಿ ಹರಸಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿರಿ, ಹಾಡಿ ಹಾಡಿ ಹರಸಿರಿ. ಯೇಸು ದೇವನ ನೆನೆಯಿರಿ, ಆಶೀರ್ವಾದವ ಹೊಂದಿರಿ. ಯೇಸು ದೇವನ ನೆನೆಯಿರಿ, ಆಶೀರ್ವಾದವ ಹೊಂದಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನು ಕರೆಯಲು, ಯೇಸು ನುಡಿಗಳ ಹಾಡಲು. ಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನು ಕರೆಯಲು, ಯೇಸು ನುಡಿಗಳ ಹಾಡಲು. ಧರ್ಮ ಉಳಿವುದು ಜಗದೊಳು, ಯೇಸು ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಸೇರಲು. ಧರ್ಮ ಉಳಿವುದು ಜಗದೊಳು, ಯೇಸು ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಸೇರಲು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ದುರಾತ್ಮವ ತುಳಿದು ಗೆಲ್ಲಿರಿ, ದುರಾಸೆಗೆ ಮರುಳಾಗಬೇಡಿರಿ. ದುರಾತ್ಮವ ತುಳಿದು ಗೆಲ್ಲಿರಿ, ದುರಾಸೆಗೆ ಮರುಳಾಗಬೇಡಿರಿ. ಪಾಪವ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಿರಿ, ಯೇಸು ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಬನ್ನಿರಿ. ಪಾಪವ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಿರಿ, ಯೇಸು ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಬನ್ನಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಯೇಸು ಸ್ವರವ ಕೇಳಿರಿ, ಯೇಸು ಸುದಯ ಸವಿಯಿರಿ. ಯೇಸು ಸ್ವರವ ಕೇಳಿರಿ, ಯೇಸು ಸುದಯ ಸವಿಯಿರಿ. ಯೇಸು ರೂಪವ ಪಡೆಯಿರಿ, ಜೀವನ ಮುಕ್ತಿ ಹೊಂದಿರಿ. ಯೇಸು ರೂಪವ ಪಡೆಯಿರಿ, ಜೀವನ ಮುಕ್ತಿ ಹೊಂದಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಹಾಡಿರಿ, ಹಾಡಿ ಹಾಡಿ ಹರಸಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿರಿ, ಹಾಡಿ ಹಾಡಿ ಹರಸಿರಿ. ಯೇಸು ದೇವನ ನೆನೆಯಿರಿ, ಆಶೀರ್ವಾದವ ಹೊಂದಿರಿ. ಯೇಸು ದೇವನ ನೆನೆಯಿರಿ, ಆಶೀರ್ವಾದವ ಹೊಂದಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ.
ಪವಿತ್ರನೇ ಪ್ರೀತಿಯ ದೇವನೇ ಪರಮ ಪವಿತ್ರನೇ ಶತ್ರುಗಳ ನಿವಾರಕ ಸರ್ವರಿಗೆ ಮಿತ್ರನೇ ಶತ್ರುಗಳ ನಿವಾರಕ ಸರ್ವರಿಗೆ ಮಿತ್ರನೇ ಕರುಣಿಸು ದೇವನೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನೇ ಬಯಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೃಪೆ ಮಾಡು ಯೇಸುವೆ ಬಯಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೃಪೆ ಮಾಡು ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಓ ಹೋಸನ್ನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಓ ಹೋಸನ್ನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಓ ಹೋಸನ್ನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಓ ಹೋಸನ್ನ ನಿನ್ನೆಯ ಚಿಂತೆಯು ಇಂದಿಲ್ಲವಾಯಿತು ನಿನ್ನೆಯ ಚಿಂತೆಯು ಇಂದಿಲ್ಲವಾಯಿತು
मोगाच्यानो सा सेबेस्तियां फिरगज मठत केरी हांगाच्या वार्षिक फेस्ता मिसाक तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार. ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर आमच्या मोगाळ पापा फ्रांसिसान प्रत्येल्ली तुती म्हणलें विश्वपत्र धाडलें. आमी सगळा भाव आनी भयणी हो जावन आसा सारांश ह्या विश्वपत्राचो. होच विशय ह्या वर्साच्या फेस्ताक आमी विंसरलो आसा. सा फ्रांसीस आसीस हाका आदर्श कसो घेवन पापा फ्रांसीस सांगता कशें सा फ्रांसीस प्रत्वे सवें मनजाती सवें दुस्माना सवें हेर धर्माच्या व्यक्ती सवें मिसळ्ळो आनी तांचे थंय आपल्या भाव भयणीक ताणें पळयलें. तशेंच आमी आमचो स्वार्थ सांडून सक्रीय थरान पेल्याच्या गरजेक पावचें बरें समर्यागार जायचे म्हूण ह्या विश्वपत्रांत पाप साहेब आमकां उलो दिता. एक पिरगज बऱ्या समर्यागाराचें कुटाम. ह्या कुटुंबांतलो हर एक सांदो आपणाचे चिंती नासतना हेरांचे चिंता, हेरांच्या गरजांक पावता. तो आपलो समुदाय बांदूंक सोडटा. असल्या सहकारान फाटल्या वर्सा आमचे पिरगजेचेर देवान जायतीं बेसांवां घाल्यांत. त्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. बऱ्या मनाच्या मनशां मुखांत आनी सांसेबेसेवांच्या मजती मुखांत देव आमकां पावला. ताचो उपकार आज आमी बावुरतना फुडल्या वर्सांय तो आमचेर धाराळ आशिर्वादां घालून दी. आमचे पिरगज कुटाम खरेंच एक जिवाळ कार्याळ बऱ्या समार्या घराचें कुटाम करून दी. अशें सोम्याचो मोग ताची दया न्हय मात आमचेर बगार आमचे द्वारी सगळ्या संवसाराचेर धाराळ मापान देवून दी म्हूण आयच्या मिसा वेळा आमी मागया. आतां आमी उबी रावून प्रवेश गिता सवें आयचे संभ्रमीक मीस आरंभ करया. Tuve que lo
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुमे जेसू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू म्हजे भोव मोगाळ म्हणटा ते केरी फिरगजेच्या सर फिरगजकारानो पयल्यान पयलें तुमकां सोमेस्तांक एक बागी तुमच्या पात्रोनाचें भगवान सव्वेस्तेवाचें फेस्त मागता हो माटतीर मेल्लो आमकां आदर्श जाल्लो आमचे फुडें गेल्लो आनी सर्गार तावन आमचे पासत मागचो व्हरतो सांत आमा सुमेस्तांक भाऊ भयणी कशें एका बांदांत एकवटावन दी आमच्या फिरगजीचेर दराळ बेसांवां घालून दी आनी ताच्या पावलांनी चलोवन सुम्याक सदांच आमच्या जिणेंत साक्ष दिवंक आमकां फोव करून दी म्हणून आयच्या मिसावळार प्रत्येक जावन मागया आमी सक्कड अस्कत भाऊ भयणी परी आमी जियोंक ना आमच्या उण्या बावार्थान आमी हेरांक स्कांदल दिला हेरांक सुम्याच्या गोपान आमी आरावंक ना तांकां सोदून वचूंक ना जायते फावटी आमच्याच भाऊ भयणीक आमी सांडलां सोडलां सर आमच्या पातकां उगडासा हाडया देवातान बोगसणें मागया नितळ काळजान हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमच्या सर पातकांचें बोगसणें मागोवन सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासून बघिवन सदांच संवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची सर पातकां भोगसून आमकां सासनाक बाळच्या सुखाक वन पावो प्रार्थुया सर्वेस्परामच्या देवा भगवान सेवेस्तेवान तुझ्या रक्त साक्षान भेंदरीन असताना आपलो बावाट परगट उचारलो
आणि दगदवणेक सांपडलेल्या आपल्या भाव भयणींक भावार्थान तीर रावंक धैर्य दिलें. ही परजळीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी दबाजान समरमताव. खऱ्या भावार्थान तीर रावंक आनी मनशांच्या आज्ञाप्रात चड तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी बळादी कृपा आमकां धाड म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू देव तुजे सोय पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. दुकाळाच्या वेळा फरेपताची विधव स्त्री आपणाक आनी आपल्या भुरग्याक म्हणून दवरले थोडे गंवाचें पीठ आनी तेल उदार मनान एलिया प्रवादीक दिता. एका फरक्या थंय देवाचे सारके आनी सुरूपाय ती पळयता. ताच्या गरजेक ती पावता. तिच्या उदारपणाक देव मेचवाता आनी अजापांनी म्हणले बरी ते विधवेक आनी तिच्या भुरग्यांक दुकाळ्यांतल्यान शाबीत सांबाळता. म्हजो पेलो म्हजोच भाव आनी भयण म्हण चिंतून आमकां देवान फुंक्यांक दिलें. तांचे सांगाता वांटून जिवंक हें वाजप आमकां आपयता. तर आतां हें वाजप चित दिवन आयकुया. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. थोड्या काळा उपरांत न्हंयतलें उदक सुकलें, कित्याक पृथ्वीर पावस पडूंक नासलो. तेन्ना सर्वेस्परान एलियाक म्हळें, उठ आनी सिदोनाच्या जारेपताक वच, थंय आनी थंयच राव. हांवें थंयचे एक विधवेक तुका जेवण दिवंक सांगला. तो भायर सरलो आनी जारेपताक गेलो. तो शहराच्या दारवाट्याक पावलो तेन्ना एक विधव जळव एकठांय करतली. ताणें तिका म्हळें, एका ल्हानशा आयदनाक म्हाका इल्लें उदक हाडून दी. ती तें हाडूंक येता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक उंडो कुडकोय हाड. पूण तिणें जाप दिली, सर्वेस्परा तुज्या जीवन देवाच्या नांवान हांव तुका सांगतां, म्हजे कडेन उकडलें कांयच ना. मडक्यांत मूठभर पीठ आनी बरणी दिल्लें तेल मात्र आसा. हांगा हांव 2 लांकडां कुडके विंचूंक आयल्यां. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी ते कातरल्या आनी उपरांत मरतल्या. एलियान तिका म्हळें, भियेनाका, घरा वच आनी तुवें सांगल्लें तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हानशी भाकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर, इस्रायेलाचो देव. सर्वेस्पर परत्यान पावस धाडटलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकून वची ना. ती गेली आनी तिणें एलियान सांगिल्ले प्रमाणें केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खावंक मेळ्ळें. सर्वेस्परान एलिया उद्देशी सांगिल्ले प्रमाणें पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. देवाचें उतर.
ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕರ್ತನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಕೀರ್ತಿಸುವೆ ನಿನ್ನ ಸುನಾಮ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕರ್ತನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಕೀರ್ತಿಸುವೆ ನಿನ್ನ ಸುನಾಮ ನನ್ನ ದೇವನೇ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಕೀರ್ತಿಸುವೆ ನಿನ್ನ ಸುನಾಮ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕರ್ತನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಕೀರ್ತಿಸುವೆ ನಿನ್ನ ಸುನಾಮ ನಿನ್ನಲ್ಲಿದೆ ಎಲ್ಲ ಭರವಸೆಯು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಶ್ರೀರಕ್ಷೆಯು ನಿನ್ನಲ್ಲಿದೆ ಎಲ್ಲ ಭರವಸೆಯು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಶ್ರೀರಕ್ಷೆಯು ನಿನ್ನ ನೀತಿಯಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ಬಿಡಿಸಿ ಕೇಡಿ ನಿನ್ನ ನಿರಕ್ಷಿಸು ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕರ್ತನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಕೀರ್ತಿಸುವೆ ನಿನ್ನ ಸುನಾಮ ನಿನ್ನಲ್ಲಿದೆ ಎನ್ನ ನಿರೀಕ್ಷೆಯು ನನ್ನ ಹುಟ್ಟಿನಿಂದ ಎನ್ನಾಶ್ರವು ನಿನ್ನಲ್ಲಿದೆ ಎನ್ನ ನಿರೀಕ್ಷೆಯು ನನ್ನ ಹುಟ್ಟಿನಿಂದ ಎನ್ನಾಶ್ರವು ಎನ್ನ ಮುಪ್ಪಿನಲ್ಲೂ ಎನ್ನನು ಬಿಡದೆ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಿರಕ್ಷಿಸು ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕರ್ತನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಕೀರ್ತಿಸುವೆ ನಿನ್ನ ಸುನಾಮ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಸರ್ವವು ಬಯಸಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿವೆ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಸರ್ವವು ಬಯಸಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿವೆ ನನ್ನಿಂದ ದೇವ ದೂರಾಗದೆ ನೆರವಾಗಿ ಬಾ ನೀನು ತಡ ಮಾಡದೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ
सोमूख एका नाणयाच्यो दोन कुशी आमच्या सर्व सवांक दोन्ही गरजेच्यो. आमी पेल्या सोमूख करीचे कित्याक देवान आमचो पयलो मोग केलो. आमी पारकिसांव आसल्या तरी ताणें आमकां सांडूंक ना, सोडूंक ना. तो आमकां सोदून आयलो. आमकां ताणें क्रिस्ताच्या नालिसेच्या मरणांतल्यान बचाव केली. आनी ताचो एकच एक उपदेश आमी आमचो मोग केल्या बरी पेल्याचो मोग असो अशें म्हूण बरयता सांजुवांक आपल्या पयल्या पत्रान. हें वाचप आमी सीख दिवन आयकुया. जोवांच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवांतल्यान येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करनातल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लागचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारीक धाडून देवान आपलो मोग आमचे थंय उडाकार केलो. मोग हांतू आटाकून आसा. आमी देवाचो मोग केल्यांत न्हय बगर देवान आमच्यो मोग केल्यांत आनी आमच्या बदकाचेर बारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्यान. मोगाच्यानो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणीय देवाक केन्नाय पळयलो ना. पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला. हेचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळा. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला. आमी प्रगट करता ह्याच विशयान. जो कोण जिजो देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता. तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विस्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. देवाचें उतर. Hallelujah.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक दीस शास्त्र्या भितरलो एकलो उठून जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री, सासणेक जिवीत सोडून हांवें कितें करीस? जेजून ताका सवाल केले, नियमशास्त्रान कितें बरोवन आसा तूं तें कशें समजता? ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सक्तीन, सगळ्या तुज्या मनान, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. जेजून ताका म्हणालो, सारकी तुजी जाप तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलो. पूण तो आपले सवाल समजून दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? जेजून ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांतावन येरुकोक देंवून वेताना सोराच्या हातान सांपडलो. ताणी ताचे सगळे नागयले, ताका मार घाय केले आनी अर्दो जीव कर ताका सोड गेले. अशें आसता एक याजक ते सुवातेन देंवून वेतालो. ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बागलेन सतत रावलो. तेच परी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन सरलो. शेकी ते वाटेन वेतालो. एक सामारियादार ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. लागींसन ताच्या पांयांक तेलांनी वायन वतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जनावराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें सडीतून कडसिताय ते फाटीं येताना हांव तुका फारीक करता. ह्या देका भितर सोरांच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक
कोण पेलो जावन पावलो म्हूण दिसता शास्त्र्यान जाप दिली ताची दया केली तो टवळ जेजून ताका सांगले वच आनी तुय तशेंच कर देवाचे उतर है आवडी तुका ख्रिस्ता म्हज्या भोव भोगाळ मटदगिरीच्या फिरगसकारांनो एका रितीन आज म्हाका मोसोर जाता तुमचो मोसोर कित्याक म्हळ्यार तुमची ल्हानशी फिरगस सुमार 60-70 कुटुंबां मात तुमच्या फिरगेचेर ह्या 60-70 फिरगसकारांक ह्या 60-70 कुटुंबदारांक 4 जण इतले फुडें सुटसुडीत सुबीत पदराक तुमची जतन करून ते मात न्हय तुमच्या विशयान जायते हांवें आयकलां सगळ्या कारवार दियेसीन तुमची फिरगस ल्हानशी तरी आसतना हांगासर जायतीं तालंट विविध तरांनी तुमी हे दियेसीन परजळटात जायतीं नांवां तुमी आपणायल्यात जायती शाबासकी तुमकां लाभल्या इतलीं तरणाटीं हांगासर इतल्या आपुरबायेचें खंय आनी सगळ्या संतींनी तुमी क्रियाळ कार्याळ देखून पयल्यान पयले तुमकां हांव शाबासकी पाठयता तुमकां बरें मागता तुमकां चेपें उखलता कित्याक म्हळ्यार आज तुमचें फेस्त तुमच्या पात्रोनाचें फेस्त जर तर कोवीड नासलें जाल्यार हें फेस्त आनीक गद्दळाचें आसतें आसलें पूण कोविडा दरम्यान सादें माट्टार हें फेस्त आमी समरुमून आसता तुमकां सुमेस्तांक बरें फेस्त मागता आनी त्या सोडटा तुमी करच्या वावराक तुमच्या वाडटा आनी तुमी दाखोवच्या तुमच्या देखीक हांव तुमकां शाबासकी पाठयता आयच्या प्रस्तावनांत तुमी आयच्या मिसाचो तो ध्येय वाचलो त्या मिसाचो न्हारो म्हण आमी म्हणटा ह्या मिसाचो विशय तुमी आयकलो आमी सगळीं भाव भयणी ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर आमच्या मोगाळ पाप साहेबान आमकां एक परिपत्र पाठयलें सगळ्या विश्वाक सगळ्या संवसाराक एक विश्व पत्र पाठयलें आनी ह्या पत्राचें नांव आसलें फाती तेल्ली म्हणून म्हळ्यार आमी सगळ्यां भाव भयणी आमी सगळ्यां भाव भयणी भगवान फ्रांसीस असिसाची वळख तुमकां सगळ्यांक आसा क्रिस्ताचो आरसो म्हणटात क्रिस्ताचो आरसो तो सगळ्यांचो भावजो दुस्मनांचो मन जातींचो परक्यांचो परगाव्यांचो आनी ताच्याच सोमतेच्या मनशांचो ताच्याच भावांचो सगळ्यांचो भाव जालो बरी एकल्यातय ताणें देवाचें प्रतिरूप पळयलें आनी त्या देखून ताच्या फेस्ता दिसा पाप सगळ्यांनी फाटिल्लें हें विश्व पत्र जावन आसा आमी सगळीं भाव भयणी आमी सगळ्यांनी एक आपुरबायेचो भाव भयणींचो समुदाय बांदूंक आसा त्या दिशेन भोवन भयणीनो ह्या पत्राचेर थोडो वेळ आमी नियाळ करूंक येता पूण हें पत्र सुमार व्हडलें लांब आसलें पत्र 40,000 उतरांचें हें पत्र ते 10 मिनटाच्या सर्मांत समरायज करूंक या ताचो सारांश दिवंक जायना त्या देखून हांव कितें करता ह्या सर्मावाच्या पयल्या भागांत त्या सगळ्या विश्वपत्राचे पाठ थळ जावन काडून गेल्लो
तो वांजेल आसा आज झुजेन इतलो आपुरबायन तो गायन करून तुमकां सांगलो ती बऱ्या समार्याकाराची ओपाक बऱ्या समार्याकाराची काणी त्या काणयेचेर होंदून जेजू कसो आमचो बरो समार्याकार जालो म्हणून आमी नियाळ करया आनी त्या उपरांत आमी कशे वच तूं तशेंच कर म्हणटा जेजू ह्या ओपरेचे आखरेक ह्या काणयेच्या आखरेक तूंय वच आनी तशेंच कर म्हणून जेजू आमकां समेस्तांक धाडटा तर आमी कशे बरो समार्याकार जावचे आमी सगळ्यांनी कशे बरे समार्याकार जावचे अशें म्हणून आमी नियाळ करया फ्रांसांत शार्ट म्हणलो एक जागो आसा शार्ट आनी थंयसर एक व्हडलें कॅथेड्रल आसा हें कॅथेड्रल भोव पुरातन सुमार 12व्या शतमानांतलें आनी थंयसर एक स्टेन ग्लास विंडो आसा त्या स्टेन ग्लासान एक अपुरबायेचें भितर आसा एका भशेन पळयतना तुमकां थंयसर दिसची ती कलाकृती थंयसर दिसचें तुमकां रूपणें बरें समार्याकाराचें ताणें घोड्यार तावन सकला देंवन त्या सोरांच्या हातांत पडलेल्या त्या जुदेवाक आपणचें ताका ताचे लागीं आसलें तें तेल आनी वायन घेवन ताका ताचे गायबांचें तें दृश्य एका वाटेन हे भितर तुमकां पळोवंक मेळटा पूण आनी एका वाटेन तेंच भितर तुमकां तुमी पळयत आसतना थंयसर तुमकां दिसता मनशाचें पोटणें आदावें वचचें पातक आनी त्या उपरांत जेजून आमकां साल्वार करचें तें भितर ही दोनूय भितुरां इंटरट्वायन म्हणून आमी म्हणटा ही दोनूय भितुरां थंयसर एका त्या स्टेन ग्लास विंडोन पळोवंक मेळटा तें कित्याक 12व्या शतमानांत तितल्या पुरातन काळांत रावन हे एक भितर थंयसर आसा तशें म्हळ्यार ह्या दोनूय गणितांक एक आपुरबायेचो गांज आसा एक संबंद आसा जेजून आपुरबायेन ती बऱ्या समार्याकाराची ओपार सांगली तर तो बरो समार्याकार कोण वय तो बरो समार्याकार दुसरो कोणूच न्हय जेजूच तो बरो समार्याकार अशें म्हणून आमच्या धर्मशास्त्रांनी डॉक्टर्स ऑफ द चर्च पुर्विल्या त्या धार्मीक बरयणाऱ्यांनी आमकां सांगिल्लें आनी तें त्या पिंतुरांत पिंतुरायिल्लें आसा जेजू जावन आसा तोच बरो समार्याकार जेजू कसो बरो समार्याकार त्या विशयान थोडो वेळ याद करया बरें जेजू म्हणटा जेरुसलेमांतावन तुजो देव खंय वेतालो जेरिकोक वेतालो जेरुसलेमांतावन तो जेरिकोक वेतालो जेरुसलेम कितें जेरुसलेम एक पवित्र शहर थंयसर सोडून वेतात कुळयो इस्रायलाच्यो कुळयो तो एक बागेवन जागो सर्वांक बागेवन कसो तो एक जागो आनी त्या जाग्यार सकयल फालक्यांत आसलें तें जेरिको आनी जेरिको तुमी जाणात सिन सिटी एक पाक्की शहर पोरनेसोल्यांत तुर्मेन फुकल्या वेळार ह्या जेरिकोचे पागोर कोसळून पडले आनी इस्रायल परजात आनी पाशार जाल्ली आमकां वाचूंक मेळटा सिन सिटी म्हळ्यार पाक्की शहर आनी ह्या पाक्की शहराक कोण करतालो तो जुदेव म्हळ्यार तो जुदेव कोण आमी सकल मनशाकूळ पवित्र जावच्या बदलाक नासाच्या वाटेर आसले नासाच्या वाटेर सोरांच्या हातांत सांपडले ते सोर कोण ते सोर दुसरे कोणी न्ही आमचोच मोसूर राग हगे जिद्द फारीकपण आमी काळजान दवरले ते आनी हे कितें करता आमकां अर्दो जीव कर घालता आमकां क्रियाळ करना आमचो सोमतो सोर व्हरता आमकां अर्दो जीव कर घालता सोराच्या हातांत सांपडले मनशाकूळ आनी अशें सोरांच्या हातांत सांपडलेल्या वेळार थंयसर कोण पाशार जातात थंयसर पयल्यान एक लेवीत पाशार जाता आमचे आलतार भुरगे तांकां लेवीत म्हणटाले आनी त्या उपरांत थंयसर एक याजक पाशार जाता आनी तांकां हाचें बडोवन वचूंक ना तो याजक आनी ते लेवीत कोण ते जावन आसले त्या वेळाचो धर्म जुदेव धर्म ह्या जुदेव धर्मान त्या मनशाक कितें केलें ना कितें करून सांगूंक ना
कित्याक म्हळ्यार तुजो देव धर्म ह्या वेळार रेग्लामेशन्स ह्या भायल्या आचरणा विशान भायल्या विधी विशान मात्र भायल्या लितुर्जे विशान मात्र करनासलो शिवाय तांकां हेरांचे पडून गेल्ले नासले ह्या हेरांचो तांकां हुस्को नासलो हेरांची दया नासली त्या देखून ह्या धर्माक कितेंय करून हिंसर जालें ना आनी त्या वेळार थंयसर आयलो कोण एकलो परकी समार्याकार एक परकी जावन आसलो तो थंयसर आयलो आनी जेजू जावन आसा तो समार्याकार तो जावन आसा परकी तो हांगाचो न्ही तो देव मनीस ह्या संवसाराक आयिल्लो आमचे गतीन शिरलो आनी तो सकला देंवता तो ताच्या जानवरांत हांव सकला देंवता म्हणटात पळोवपाक आपल्या समसंपणाक लोक दोन रावन आसतना जेजू गुलामाचें रूप घेवन आमचे गतीन जियेलो आनी आमचे तो गाय बांदता तो कसो गाय बांदता ताचे लागीं आसलें तें तेल तो वायन आनी ही जावन आसा दोन उणेपणीन प्रतिरुपां पवित्र सभेन आमकां दिल्ल्या त्या सक्रामेंताची सक्रामेंतान आमी हर एक फावटी कितें वापरता उदक वापरता आमी वायन वापरता आमी तेल वापरता आनी हे आमी घेवचे सक्रामेंत जावं परत क्रिस्म या बावतिस्म कुंगार या प्राजीक सक्रामेंत कुंसार आनी हे सक्रामेंत हे सकट सक्रामेंत आमकां कितें करतात आमचे गायी बांदतात आमकां नव्या गटायेन भरतात आमकां नव्या जिवान भरतात आमकां आमच्या दुस्मानांतले म्हळ्यार आमच्या दुस्मानाच्या हातान आमी सांपडिल्ल्या त्या दुस्मानाच्या वेगेन आमकां पयस करता आनी जेजू चडशे आमकां हाडटा नव्या जिवान हे सक्रामेंत आमकां भरतात आनी ते सक्रामेंत जेजू आमकां दिता आनी त्या उपरांत तो बरो समार्याकार कितें करता या घायिल्ल्या मनशाक म्हळ्यार उखलता आनी व्हरता खंयसर त्या छत्राक हें छत्र कितें छत्र म्हळ्यार ही पवित्र सभा छत्र जावन आसा ही गजमात आनी ह्या गजमातेंत आमकां सोमेस्तांक बरी भलायकी मेळटा तुम्ही जाणात बाबा फ्रांस नायक पोटी म्हणलें ही गजमात जावन आसा फील्ड हॉस्पिटल म्हणून फील्ड हॉस्पिटल म्हळ्यार झुजारी झुजच्या त्या जाग्यार आसची ती एक हॉस्पिटल म्हळ्यार त्या हॉस्पिटलांत बाळे झुजारी झुजले घायेल्ले थंयसर शुश्रूषकान घेतात या थंयसर चिकित्सा जोडटात आमची गजमात जाय तसली एक हॉस्पिटल म्हणटलो आमचो बापसाहेब म्हळ्यार थंयसर चड रुली रेगरांक या इतर विधी विचारणांक आमी जागो दिवन असो म्हण न्ही आद्यता दिवन असो ताच्या चड आमी घायिल्ल्या लोकांक बरें करच्या विशयान चिंतेचेर ही जाय झुजा तळार आसची एक हॉस्पिटल ही गजमात थंयसर सकट लोकांक बरी भलायकी पावस जायची अशें म्हणून तो म्हणटालो खरेंच जावन हें छत्र जावन आसा सोम्याची पवित्र सभा आनी त्या उपरांत तो कितें करता ताका पयशे दिता त्या छत्राच्या मालकाक पयशे दिता म्हळ्यार जेजू आमकां सगळ्यांक खरीद करता विकतें घेता ताणें कशें विकतें घेतलां म्हणून सांत पेद्रूच्या पत्रांत बरयता ताणें जायतें मोल दिवन आमकां सगळ्यांक विकतें घेतल्या आमी सकट ताचे ताणें आमकां विकतें घेतलां पयशे ताणें दिवनान बदलाक तसो जीव अर्पिला पयशे ताका चड मापान ताणें ताचो जीव पेटोवन आमकां ताणें विकतें घेतल्या ताणें आमकां खरीद केला आनी थंयसर एकलो मालक आसा तो मालक कोण तो मालक दुसरो कोणी न्ही तोच जावन आसा पवित्र आत्मा भोंवरून बेडिनून तो जावन आसा पवित्र आत्म्याचे अधीन ताणें आमकां केल्यात आनी ताणें आमकां सांगलां तो परत येता म्हणसर कोण आमकां पळयता कोण आमकां सांबाळटा तो पवित्र आत्मो ताचे अधीन आमकां केला आनी पवित्र आत्मा आमकां कितें करता चड आनी चड पवित्र करता चड आनी चड जेजू बरी आमकां करता तो आमकां जेजून शिकयली सदां शिकयता जेजूच्या वाटेन चलोवन आमकां तो स्फूर्ती दिता प्रेरण दिता प्रचोदन दिता त्या देखून जेजू जावन आसा बरो समार्याकार तो जालो आमचो भाव हो भाव न्ही मात्र रक्तान भाव ताचे चड तरान तसोच जीव आमकां दिवन आमचे गाय बांदून आमकां पवित्र आत्म्या अधीन करून आमची जतन करचो अजून जतन करूनच आसचो तो जावन आसा बरो समार्याकार तर जेजू बरो समार्याकार जाल्यार तो आमकां ताच्या भाव भयणीक कितें म्हणटा तो म्हणटा वचा तुमी तशेंच करा तुमी तशेंच जायात हांवें जसो तुमचो मोग केला तसो तुमी मोग करा तुमच्या मोगान तुमी म्हजे शिस म्हणून दाखया तुमच्या मोगान तुमी म्हजे भाव आनी भयणी म्हणून दाखया ते आमकां देवान दिल्ले एक वत्ते भाग
तशेंच एक कर्तव्य म्हणून आमी म्हणया हे कोणतें काम सुद्दां आमकां दिलां आमी तसो हांगासर ह्या गोवा पुर्व्याच्या छापलांत येवन मोग केला मात पावना तो मोग आमी ताका कार्यान दाखोवंक जाय खंयसर ते आमच्या घरान आमच्या शेजाराक आमच्या वाड्यान आमच्या शहरान सगळ्यांनी आमी खंय वता थंयसर हो मोग आमी व्यक्त करूंक जाय आनी तो मोग आमी कसो व्यक्त करचो कशें आमी बरे सामर्याकार जावचे त्या विशयांत उरल्या ह्या वेळार आमी थोडो वेळ नियाळ करया पयल्यान पयलें हो बरो सामर्याकार तो कितें करता तो सगळ्यांक पळयता भोंवतणी पळयता आपणाचें मात तो चिंतिना तो हेरांचें चिंता आनी ह्या देखून तो भोंवतणी पळयता ही वॉज सेन्सिटीव ही लुक्ड अराउंड तो ह्या जगांनी तो लेवीत ते कितें करतात ते जेरुसलेमच्या टेंपलाक वेताले जावं पुरो पूण ते भोंवतणी पळयना ते तांची व्याप्त मात पळयता पूण हांगासर आसलो हो बरो समाजाकार तो भोंवतणी पळयता आमी भोंवतणी पळयचें म्हणटा बाब साहेब ह्या विश्वपत्रांत आमी दोळे बांदल्यात दोळे इतले व्हडले बांदल्यात की आमकां तिसकान खालन जाता म्हणून खबर ना तिसकान खालन जाता म्हणून दिसना त्या लागून हे दोळे कस लावन आमी सामको बांदीचे एकामेकाच्या हुस्क्यान भरिल्ले मनीस आमी जायचे आमी आमचें सोडून नजो आमचो स्वार्थ आमी चिंतून नजो बदलाक उदाहरणाचे जावन सगळ्या सांगाता जीवनची पवित्र सभा बांदून हाडीचे म्हणून पवित्र पाप साहेब आमकां उलो दिता म्हणून भयणो जायते फावटी आमी सुवार्थी आमचें सूख आमी पयलें पळयता पूण जेजू म्हणटा आमी हेरांचें सूख पळयचें हेरांच्या गरजांक पावचें केन्ना आमी हेरांच्या गरजांक पावता त्या वेळार आमच्या गरजांक दुसरे पावतात आनी त्या वेळार आमकां बरो संतोश खरें समाधान मेळटा अशें म्हणून एक पाद्र्या बसलो देवोत पाद्र्या ताणें मागचें बी घंटीच्या दोरीर वयर वचून मागचें आसलें न्ही दाळ एक दीस ताका एक ताळो आयकता पाद्रे बाब सगळ्यांनी पळयता पूण ताका दिसनात पाद्रे बाब तूं खंय आसाय तो म्हणटा हांव हांगा आसा वयर आसा हांव तोरीर आसा घंटीच्या तोरीर आसा हो तूं थंय आसाय की हांव जेजू तूं खंय आसाय जेजू अशें म्हणून पाद्र्याक विचारतना पाद्र्या म्हणटा की हांव हांगा आसा हांव सकलो आसा तुज्या लोकां सांगात आसा पाद्र्या वयर घंटीच्या तोरीर आसलो पूण जेजू काय आसलो लोकां सांगात आसलो जेजून कितें केलें तो बरें करीत गेलो तो खंयसर आसलो तो दुबळ्या सांगाता निराधाऱ्यांक सांगाता फाटक्यांक सांगाता परदेशांत सांगाता समाजान घाण जाल्ल्या सांगाता तो आसलो तांकां ताणें बरें केलें तांकां ताणें आपडलें तांकां ताणें बरी भलायकी दिली ताच्या गरजांक तो पावलो ताचो वेळ ताची संपन्नता ताका देवान दिल्ली ताच्या बापान दिल्ली ती कृपा सगळी ताणें हेरांत वांटली हेरान बरें कडच्यान वांटली आनी तसलें उदाहरण आमकां आसा जें आमी भोंवतणी पळयचें दुसऱ्यान भोंवून म्हणून तो ताच्या जानवरांक सगळा देवलो सगळा देवचें हें गरजेचें आमी स्वार्थ आमचो इगो वेगळो व्हडलो आसता आमकां ल्हान जावं नाका आमी सगळ्यांक व्हडले जायचे हेरांक दमकून आमी व्हडले जावंक चिंतचें जायते फावटी पूण जेजू कालतो जालो तो ताच्या समासमपणाक लपतून रावलो ना म्हणटा सांबावलो ताच्या बदलाक आमचे गतीन तो जियेलो एकलो ल्हानसो साखर जालो पुरसाच्या नालिसांचें मरण तो मेलो आनी त्या मरणाद्वारे आमकां ताणें सोडयली हो आमचो आवडतो सुकून आनी जर तर जेजू आमचो सोमी आनी सुरवंटाक सरकार संवसाराचो धनी आनी रचणार तो जर तर कालतो जालो आमकां कालतें जावंक कितें आसा आमी कालतें जायचे आमी सकला देवचे फुडें बुद्धाक सकला बसून मागणें करनासतना ताचो शीस आयलो पळय आनी विचारले लागलो तूं कित्याक केदाळे सकला बसताय तूं कित्याक केदाळे सकला बसताय आनी मागताय वयर कित्याक बसनाय आनी त्या वेळार बुद्ध म्हणालो की आळे शिसा आमी वयर रावल्यार पडटना चड दुखता पूण सकला आसुल्लो सकलाक बसुल्लो तो पडना सकलो बसुल्लो तो पडना वयर चडलो केदाळे पडटा आमी केदाळा सकला आसता त्या वेळार आमी पडना त्या वेळार आमकां हेरांक कुमोवून घेत चलीच जाता देखून कालतें जावया सकला देवया आमचो स्वार्थ सोडया हेरांचे चिंत्या हेरांच्या गरजांक पावया तिसऱ्यान भोंवून भयणू या बऱ्या समार्याकाराक कितें वापरलें ताचे लागीं आसुल्ल्यो थोड्यो वस्तू तो वायन
काय थोडे उदक आसूंक पुरो त्या विशयान म्हाका कळीच ना, पूण तेल ताचे लागीं आसलें तेल तो वापरताना ताचे गाय बांदता. तशें म्हळ्यार देवान आमकां जायतें दिलां, पूण आमी मस्त पडी चिंतचे आमकां कांय ना, आमच्या लागीं कितें आसा दिवंक. आमी जुदो पळय हेरांनी आमकां खूब करेचे, आमचें तें कितें आसा हेरांक दिवंक कशें म्हणून चिंतचें ना. देवान आमकां जायतें दिलां, तें इल्लेशें दिल्लें तें वापरलें जाल्यार तो आनी कितें चड आमकां दिता. पूण तें इल्लेशें दवरलें आमी धांपून दवरल्यार, धरणीन पुरून दवरल्यार आमी असलेंय होबडायता. त्या देखून म्हाका कितें देवान दिलां, कांय दिना तरी अमृत हासा तुका दिला खंडीत न्ही, तो तुका दिवं न्ही तुज्या भावा भयणीक. हेरांक गुमो करची थोडी सकत तुका दिल्या न्ही, ती तुका वापरूं येत न्ही. जायत्या रितीन सोबेन आमकां जायतें बरेंपण दिलां. ताणें आमकां वेळ दिला, ताणें आमकां अवकाश दिल्यात, ताणें आमकां कुरपा दिल्या, बरें मन दिलां, बरें काळीज दिलां, उदार काळीज दिलां. हें सगळें वापरून आमी कितें करचें, आमच्या लागीं आसलें तें वापरून जें कितें आमकां ल्हान ल्हान संतींनी बरेंपण करूंक जाता त्या मोगान आमी करचें. आनी चवथ्या तो चत्राक ताका आपोवन व्हरता, थंयसर त्या घायिल्ल्या व्यक्तीक तो थंयसर दिता आनी ताची शुश्रूषा कर म्हणून ताका पयशे दिता. आनी फाटी येतना हांव ताका आनी कितें उणें पडलां जाल्यार तुका उणें पडलां तें भरतीक्रम दिता अशें म्हणून तो म्हणटा. तो कितें करता भोवन बिडून, मिनिमम करना या मॅक्सिमम करता. आमी सगळ्यांनी मिनिमम करचें, म्हळ्यार गरिश्ट करचें, कनिश्ट करचें, गरिश्ट न्ही. आनी उदार मनाचें न्ही, आमी कंजूस जायते बोटी, आमी कांय थोडें करचें आनी जायते पाटी अपेक्षेचे. पूण हांगासर हो व्यक्ती कितें करता, जायतें करता, गरजेच्या चड करता. तितलें गरजे म्हणून ताका कितेंय नासलें, ताचे गाय बांदले बरें, चड म्हळ्यार ताका छत्रान सोडलें, तितलें पुरो आसलें. पूण ताची इतली जतन तो करता, इतलो हुस्को ताका आसा, तो गरजेच्या चड मिनिमम करना, मॅक्सिमम करता. देखून ती जरेप्ताची स्त्री तिचे विशांत आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकले. एलिया प्रमाणे एक परकी जावन आसलो, त्या परक्याच्या गरजेक ती पावता, इल्लें करिना, चड करता. तिका म्हणून आनी तिच्या पुता पासून कितें तिणें दवरलें, तें थोडें पीठ, तें थोडें तेल, तें सगळें ताका दिता. वच खावंक मोर म्हणून न्ही, बदला कर. उदार मनान ती तिच्या लागीं आसलें त्या एलिया प्रवाद्याक दिता. ताची वळख ना तरी ताका ती दिता. आनी त्या वेळार कितें जाता तें अजाप थंयसर घडटा. तिची भरण ती सुखाना, तिचें पीठ उणें जायना, सगळ्या दुकाळानुसार तिका ती वरवीं पावता. पळोवन बुडिनो आमी उणें करच्या बदला कितें चड करूया, उदार मनाचें जावया. आमकां देवान तुमच्याक दिलें तें तुमच्याक दिया. आमी वांटून घेतले वेळार आमकां चड चलतोच. केदार आमी आमचें म्हणून आमकांच पुंजावन दवरलें तें आमी होबडायता म्हणून वेदूळ सांगलें. आनी सुम्यान तें आमकां सांगलां, होबडावंक नाका, आमी चडीत करया, तें वांटून घेवया. आनी निमाण त्या समायकाराचें नांव कितें कोणाक आसा? ताणें कितें प्रतिफळ विचारलो त्या मनशाक हांव दुसरे दिसा फाटीं येवन. ताणें सांगलां की ना, आनी एक गणीत तुमकां उडास आसा जावंक पुरो. ते 4 जण एका पिडेस्ताक जेजू सुशेन आपोवन आयले. पाक्याक बुराक करून त्या मनशाक ताणें देंवयल्लो, ताका हार मारली. ते मनीस 4 जण मनीस कोण कळीत आसा की कोणाक कोणी तांची नांवां कळीत आसात की तुमकां? ना, थंयसर बरयल्लें ना. त्या बऱ्या समाजाकारांनी कांय प्रतिफळ विचारलो ना, ताचें नांव बरयल्लें ना. म्हळ्यार आमी बरेंपण करतना कितें करता, सडाव जावन आमचें नांव सांगचें. पाद्रेवान आमचें नांव सांगचें, एनाउन्स करून सांगचें, आमकां प्रतिफळ मेळचें. पाद्रेवान आमच्या लागीं बऱ्यान आसचें, हेरांतून आमकां शाबासकी मेळचें, हेरांनी आमची पाट थापडी जशी मेळ्ळी आशा आमकां आसा. आमी सुवार्थी, हें सहज. पूण बरो समाजाकार बरें करता, कित्याक देवूच ताचो प्रतिफळ. तो कितेंय प्रतिफळ आसचें ना. प्रतिफळ आसचें नासतना दिवचें हें उदारपण. तसलें उदारपण आमकां जायचें. कित्याक आमी स्वार्थी जाता, आमी हेरांतून कितें आमकां प्रतिफळ मेळटा म्हणल्या हेरांतल्यान आमी हेरांक दिता, त्या वेळार आमी क्रिस्तांवपण जियेना. क्रिस्तांवपण जियोवचें म्हळ्यार आमी उदार जावचें. प्रतिफळ आसचें नासतना आमी हेरांक दिवचें. तर ह्यो थोड्यो संती भोवन बुडिनो आमच्या मतींत आमी दवरया. पयल्यान पयलें आमी भोवून थोडी पळोवया.
दुसऱ्यान आमच्या स्वार्थात आमच्या सगळा देऊया हेरांच्या गरजांक आमी पावया तिसऱ्यान आमच्या लागीं आसलें कितें बरें तें वापरया देवान आमकां जायते दिवना जावंक पूण थोडे म्हणी दिला ते आमी वांटून घेवया आनी वांटून घेता आसतना इल्लें करचें नाका चड्ड करया उदारपणान करया मस्त करया आनी ह्या संवसारांत ह्या संवसाराच्या व्यक्ती जावन प्रतिफळ आसो नाका देवच आमचो प्रतिफळ सरकाराच्या गेल्या उपरांत थंयसर तो आमकां प्रतिफळ दितलो म्हणल्यार त्या मनोभावान उदारपणान दिया त्या दाळा आमी हो गोंयचो समुदाय आसा करूंक शकता निमाण आमी मोग करतना आमकां वस्तू पोटी मोग करूंक कस जाता प्रत्येक जाण आमच्या दुस्मनाचो प्रत्येक जाण आमकां द्वेशाचो आमकां आडपाय दिल्ल्याचो मोग करूंक कस जाता कित्या खातीर कित्याक म्हळ्यार आमी मोग करचो दुसऱ्या मोगात आमी करी अशें दुसरें वाचोवपाक म्हाका सांगता देवान आमचो पयलो मोग केलो तो पयलो मोग पण आमचो दुसरो मोग करचो आमच्या आवय बापायनी आमच्या भाव भयणींनी आमच्या पाद्र्यावांनी सिस्टरांनी आमच्या फिरगसगारांनी केल्लो तो मोग आमच्या टिचरांनी मास्टरांनी केल्लो मोग तो आदुरो मोग तो स्वार्थी मोग तो संपूर्ण मोग न्ही तो आदुरो मोग अर्दो करो मोग त्या मोगाचो मोग करनाका तेका मोग करूंकूच जायना कित्याक म्हळ्यार आमी स्वार्थी जाता हेरांक हांव कांय पूण अपेक्षिता जायते पोटी आमची खाजरां तुटतात जायते पोटी आमच्या कुटुंबांत एकवट ना कित्या खातीर कित्याक म्हळ्यार ह्या दुसऱ्या मोगात आमी मोग करता पूण एक बरेणार म्हणटा आमी मोग करचे पयल्या मोगात खंयचो तो मोग सोम्याचो मोग निस्वार्थी मोग कांयच फाटी अपेक्षनातलो मोग अनकंडिशनल लव म्हणटा त्या मोगात आमी केदाळ हेरांचो मोग करता त्या वेळार आमकां मोग करूंक सली दिसता तसलो मोग करूंक आमकां व्हडलें प्रेरण सांग सेबेस्त्यांव आमचो पात्रो ताणें जेजूचो इतलो मोग केलो जेजूक रगत व्हारून ताणें साक्ष दिली तो आमचो पात्रो आनी त्या पात्रोन आज आमी मारया आमच्या कुटुंबाक चडून चड मोगान भरिल्लीं आसा आमच्या कुटुंबाचे सर सांदे आपणाचो स्वार्थ विसरून हेरांचे चिंतून हेरांच्या गरजांक पावची भाव भयणी जावं आमी सगळ्या भाव भयणी जावं न्ही म्हणून त्याच येवन क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं ह्या फेस्ताच्या मिसा दिसा आमी परतून मागया आमी सगळा एक समुदाय जावं एक मोठीत समुदाय जावं एक मोठीत समुदाय जावन हेरांक आमी एक देख जावं संसद उजवाड पृथ्वीचें मीठ आमी जावं आमच्या भोंवतणच्या लोकांक सोम्यासारशी हाडची बळादी खातीर आमी जावं न्ही म्हणून आमी मागया आमेन सर्व आमी उबे रावया आमचो बोवाळ परतून चालना सदमंतान देवाक सर्व गदरा बापाक सरकारे पृथ्वीच्या रसदारा आनी जेजू क्रिस्ताक एकलाच पुता आमच्या सम्याक सुपवित्रत्वेवरी गरबेन समोवलो हांव कालवरीतान सरलो कोस प्रत्येकान एक त्रस असले ताका मुसाक जोडलो तो मेलो आनी बायके पेलो तिसो मेस्ता एक सावन जेजून बापा लागीं मागलें आमच्या पवित्राच्या प्रार्थनाद्वारे आमी सगळ्या भाव भयणी एकामेकाच्या हुस्क्यान एकामेकाच्या मोगान भरलेली मोगाळ मनशां आमी जावन म्हणून मागून प्रत्येक जाण आमच्या बिरगस कुटुंबाच्या सहर्याद्या पासून मागोवन मालगड्यांक आनी प्रायस्तांक प्रायवंतांक बरी भलायकी सुमी फोव करून म्हणून मागोवन सर्वची मागणी सुम्याक भेटोवया
देशाच्या राजकीय पुढाऱ्यांनी आणि सरकारी अधिकाऱ्यांनी सत नीत आणि भावबंधपणान सदांच उकण धरून तांची मती उजवाडली. तांचो अधिकार बऱ्यान वापरून गरजेच्या पर्यावरणाक असत विविध योजना जारीक आण देश प्रगतीच्या मेटांनी चलोवंक तांकां तुज्या ससायन बर म्हूण मागता. कणवळ्या बाप्पा विविध कारणांक लागून नासमाधानान जिवच्या कुटुंबांक तुझ्या पांया तळा समर्पिता. एकामेका बोगसून एकामेका भावबंधपणान जीवन मोडून बुडलो संबंध परत सारको करून जीवची कुटुंबां अर्पीत कर. आमच्या कुटुंबांतच्या प्रायस्तांक आणि पिडेस्तांक बरी भलायकी आणि तांची चाकरी करतल्या मोगान चाकरी करून बरे मन दी म्हूण मागता. पिडेस्तां पासत विश्वासी बाबा या दिसांनी कोरोना पिडे वरवीं आनी हेर पिड्यांक कश्टांच्या भावा भयणी तुज्या बेसवांनी भर. तांकां तुजे कृपे पिडेतान मुक्त जावं योग्य चिकित्सा तांची पिडा सोसून व्हरूंक सवकासाय आनी कुटुंबादारांतान दय आनी सांगातपण दी. मरण पावल्या शासनाचे विशय लागय. जायते जण निराशीत जाल्या. जायत्यांक काम ना जेव आनी न्हेसूंक ना. ह्या कर्गांतले आमकां निवार म्हूण मागता. तुझ्या मगाचो आशीर्वाद घाल. आमच्या पिकत कुटुंबांचो संध्यानी हाताक हात दिवन सांगाता वावरून भावबंधपणान बरेली पिकत जावन बांदून हाडूंक आमच्या घरांतल्या थंय सेवेचो आनी उदारपणाचो अनुभव रस म्हूण मागता. आमकां आदार दिल्या सरदानी इतर चिंतक आनी बऱ्या मनांच्या व्यक्ती खातीर मागता. तांच्या उदार मनांचेर शंभर वंड्यांनी प्रतिफळ दी. तांच्या वावरांचेर आनी कुटुंबा जिणयेचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आमच्या खासगी गरजा पसत मागया. पृथ्वीवन बाप्पा ही आमची मागणी आनी जायती मागणी आमच्या काळजाच्या गुन्यांनी आसा ती जणाय म्हाका चक्कड आमकां फावो कर. भाव भयणी भाशेन एका पानान जियोंक एक बरो सो समुदाय बांदून हाडून तुमकां आमकां फावो कर. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
भगवान सबस्ते आत्मान करून आम्ही पेटोवचे हेर बलिदान सरपुतवे दाते ओ बापाक मानवले जाऊ दे म्हणून मागतात. सर्वेस्परा तुझो आशीर्वाद घालून तुका मेळिल्ली ही देणी पवित्र कर. सेबेस्त्यान तुझ्या भक्ताचे काळीस तुझ्या मोगान इतलेला आसताले की या मोगाच्या बळान ताणे आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळांचेर जैत व्हेले. त्याच मोगान आमची काळसा पेटय म्हूण आमी तुझे वाग्यात रेगून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पर आमच्या देवा हिंवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपुतवेदराने सासनाच्या देवा सर्व कार्याने सर्वतो एक जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सेबेस्त्यान तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोन आनी आपल्या रगत पारून तुझी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां दुगड करताय आनी अशें आमच्याच कत्कळ्यान क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं तुजें मोल संपूर्ण कायेन परजळटा. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी एकाच ताळ्यान संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा करूच तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस करून सुसूंक पेक्षा आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे कसोत समर्पणची. तेच परीच्या माणसातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातळें मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनुश्या पसत ते वरोव दिले हे म्हज्या उडासाक करात. Abartăți-o cu spărgătuia. Gesù
जेजूच्या मरणाचो आणि पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास काडटा आनी हो जिविताचो उडो आनी सरवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका देनू आसता. जेजूची कूड रगत आम्हा सुमेस्ता पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा, डेरिक आमच्या अडळतेदार गवळी बाबा आनी सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुन्हा भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाऊ बहिणीची काकुळत कर. तांकां आजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परतळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सुमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार बरे देवाचे मेळ संगती सांजुजेची सोपोती भाग्यवंत अमृत आनी सर काळी सांत सेबेस्त्यो आमचे पात्रून सांग कार्मेले समेस्त संत भक्त तुका मानवल्यांच्या सगळ्या भक्ता बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संग तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेसूतय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेन शिकयलेले प्रार्थन धैर्य घेवन गावुया. सर्वायतंदे विघ्नांतल्यान वरांतली पिडेशनेंतली गती दुखींतली आमकां निवाड. दे पुण्या जिवितान संतोष समाधान आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरात जेजू क्रिस्ताचे दुसरे आनी बरोवशोन त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्पात कन्ने सुडय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतान म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातळीने सुम्या तुमच्या पवित्र सभेंत तुजे वयर दवरलेल्या खंड बावर्तचेर पुरुषचेर मोगाचेर दयाळ दीस घाल. तुजे वासवणे प्रमाणे तिका शांती दी, समाधान दी, सदांच तिका एकवटेत सांबाळ. तुमची येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना.
समाधान सदां काल तुमचे सगळे आसूं माय मुखाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती पटोवया. बापाच्या कुशलप्रमाणे पवित्रतेच्या सहकारान चमरणाने पुनर्जीवनपणावरवी संसाराक तुवें जिवीत दिलें. हेचे भोव पवित्र तुजें रक्त हे सगळे आमच्या पडपणांतले आमच्या वायटांतले आमकां निवार सदांच तुज्यो आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी. तुज्या सरशिणी वेगळी चलोवंक आमकां केन्नाच निर्मूल कर. आमकां दुस्मानाच्या हातांतल्यान सोडूंक मनशा रूप घेवन आमच्या गतीन शिरलो तोच जेजू बरो समर्याकार देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाका पयलीं आमी सुमेस्तां सुभागी. जेजू क्रिस्ताची कूड निरगत आमकां सस्ताच्या जिविताक सांबाळ.
उभी रावया. प्रार्थूया. प्रीतीवन बापा आमच्याच कसैमाच्या सगळ्या आमच्या वावान कष्टादत्तामध्ये दाखयले तीर्पण पडून आम्ही अजाप जाल्या. हे तुझें सुद्धा नाही म्हणून वळखून तुझ्या उघडा साथीन वस्तूचे बलिदान आम्ही तुका भेटयला. तातूंत आमकां जीवन नवी गटाय मेळ्ळ्यान. हे गटायन आमच्या कश्टामध्ये तीर रावन सासणाची इनाम आमकां भोगूंक आपोवन व्हर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. तो परदेव तुझे सोय पोजूचे एकवटान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तकली बगावन आयच्या फेस्ताचो दाबाची आशिर्वाद स्वीकार करया. भगवान सगळ्याच देवाची आज आमी परब संभ्रमता. ताचो मान आनी संतोष देवाक हांवूच येता. तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं. भगवान सगळ्याच देवाच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटो. ताची ती केवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाच्या आनी पेलीचे साखरेक तुमचे काळीज आनी मोन लावन तुमकां घटाय मेळो. पाटतेरपणाच्या जण्या वरवीं सगळेच देवा सर्गीचे सूख भोगूंक फावो जालें. ताच्या गवायेच्या आनी मागण्याच्या दरम्यान तुमकां सगळ्यांक फावो जावं. आनी चड पदवेदार देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सगळे सदांच रावो. वचून येयात. क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. हो दीस आयचो सोम्यान केल्लो संतोष उल्हास पावचो. एक बिरगत कुटाम जावन सान सेबेस्तेवान आमचे वयर वतल्ल्या कुरप्या देण्याक देवा बापाक अर्गां दिवचो. मोगाचे न्हू 2 कोकणां दिनवासनेची 2 उतरां उपकार आठवणेची. पयल्यान पयले तुमकां सोमेस्तांक बागी फेस्त मागता. सोमेस बिरगतकारांक, सैर्या धैर्यांक, इश्ट मंत्रांक, गांवांत तशेंच परगांवांत आशिल्ल्यांक कार्मेलगिरान यूट्यूब चॅनलाचेर माध्यमा मुखांत्र मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतिल्ल्यांक सान सेबेस्तेवाच्या फेस्ताचे उल्हास आनी शुभाशय. सान सेबेस्तेवाच्या माजतीन सर्वेस्पोर देव आनीकी धराळ बेसावा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. सर्वांक हॅपी फीस्ट. ह्या वर्सा कोरोना पिडे वरवीं फेस्ताक भायलो आडंबर ना तरी आत्मीक दाबाजो सांबाळूंक हो संभ्रम चलयलो. ह्या संभ्रमांत इगर्जेन तशेंच माध्यमाद्वारे वांटेली जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक अभिनंदन पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. कोविड-19 हाची नियमां पाळोवन भोव शिस्तेन ह्या देवसुचेंत वांटेली जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक अभिनंदन आनी देव बरें करूं. आयचो हो संभ्रम अर्थभरीत जावंक आमचे वयर सान सेबेस्तेवाच्या मजतीन कृपा देणी आशिर्वादा वतल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. आयच्या दिनवस्तेच्या अर्घ बलिदानाचो प्रधान याजक जावन आमी सगळा भाव आनी भयणी म्हणल्या विशयाचेर अर्थभरीत प्रसंग दिल्ल्या मानादीक बाब अल्विन सिक्वेरा कार्मेलीत याजक तुमकां सोमेस्ताचे नांवी देव बरें करूं म्हणटा. प्रस्तुत हो याजक कोटेश्वरदासच्या आमच्या कार्मेलीत कोवेंताचो वडील जावन वावुरकर आसा. आज तुम्ही प्रवेश गीत गायले. तुमचे ते प्रवेश गीत हो दीस तुवें केल्लो असो घटणार म्युझिशियन म्युझिक दिल्लो जावन आसा बाब ऑल्विन सिक्वेर. ताका अभिनंदन. तशेंच संगीत हांचो प्रवीण उत्तम गावपी आनी बरयणार तो जावन आसा. आमच्या फेस्ताक प्रधान याजक जावन आयिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं.
नोवेना चलून व्हरूंक उमो केल्ल्या तशेंच वर्सभर ह्या पिरगजेन सेवा दिवच्या म्हाका उत्तेजन आनी प्रोत्साहन दिवच्या स्टेला मारिस कोवेंताचो वडील बाप अजित रोड्रिगस, बाप पीटर डेसा आणि बाप जोसेफ डिसोजा तुमका देव बरें करूं. आयची लितुर्जी मांडून हाडल्या पिरगस गोळीक मंडळीक देव बरें करूं. आल्तार सोबायिल्ल्या फुलान नेटायिल्ल्या आनी तशेंच इगर्जेन तशेंच भायर अलंकार केल्ल्या सर युवा जनांक देव बरें करूं. प्रत्येक जावन भायर सान सेबेस्टियानाच्या इमारती लागीं डेकोरेशन केल्ल्या रेगन डिसोजा, प्रज्वल डिसोजा, क्रिस्टन आनी सलोदर मेंडीस तुमका देव बरें करूं. रंगीन गायना गावन मिसांत वांटेली जावंक कुमो केल्ल्या गायन मंडळीक तांकां तरबेती दिल्ल्या रजत डिसोजाक देव बरें करूं. गायना प्रिंटिंग करूंक वेवस्था केल्ल्या इंत्रुडायस तुकाय देव बरें करूं. अंजाळ सेवा दिल्ल्या आल्तार भुरग्यांक देव बरें करूं. पिरगजेंत वाव दिवच्या सर संघ संस्थेक, पिरगज गोळीक मंडळी, पिरगज आर्थीक समिती, सांजुजे दादल्यांचो संघ, सा मोनिका श्री संघ, ICYM युवक संघ, चेडवा भुरग्यांची सोलिडिटी, कार्मेल स्टार्स चिल्ड्रन्स क्लब, आल्तार भुरगे, सेक्युलर कार्मेलिक फोर्स, एवकरिस्ताची विशेष मणियारी, दोतोर शिकोवची शिक्षका तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. फेस्ताक वंतिगे दिवन हर एक जबाबदारी बऱ्या रितीन केल्ल्या श्रमदान नितळाय केल्ल्या सर पिरगजकारांक देव बरें करूं. लायटिंग केल्ल्या मेल्विन डिसोजाक, पेंटिंग केल्ल्या डोमिंग मिरांदाक, साऊंड सिस्टमाची व्यवस्था केल्ल्या रीटा एरेंजर्स मालिक श्री एव्हरेस्टाक देव बरें करूं. कार्मेल यूट्यूब चॅनलाचेर हे मीस लाईव्ह टेलिकास्ट करूंक उत्तेजन दिल्ल्या बाप स्टीवन लोबोक, हांचे व्हिडिओग्राफी आणि टीव्ही व्यवस्था केल्ल्या श्री मंजुनाथ स्टुडिओ आणि व्हिडिओ कुमटा असो मालिक श्री रवी गवाडीक आणि त्याच्या संगात्यांक, इंटरनेटाची व्यवस्था करून दिल्ल्या श्री विष्णू मठादकेरी हांका, तशेंच हाजी सर मांडावळी करूंक मुखेलपण घेतिल्ल्या बाप जोसेफ डिसोजाक आणि रजत डिसोजा हांका सर्वांक देव बरें करूं. आमकां सदां रुचीक जेवण तयार करच्या सुजाता डिसोजाक देव बरें करूं. सगळ्या वर्सां वेदी सेवा करच्या आल्तार भुरग्यांक म्युझिक संगीताचे वसंत्र वाजोवच्या राजत डिसोजा, जॉन्सन फेर्नांडीस, इंत्रुडायस हांका देव बरें करूं. फाल्यां आयतार सकाळी 7:15 येळोत्नेदाक सान सेबेस्टियानाच्या मस्जिदीन मेळ्ळ्या उपकारा खातीर आनी हे फेस्त बरे रितीन जाल्ल्या खातीर अर्घा दिवन आराधन आसतलें आनी उपरांत 8 वरार संभ्रमीक मीस. फेस्ताचो संभ्रम दोडते करूंक आज सांजेर 6 वरार आमचे युवजन औजी खेळ चलोवन व्हरतले आनी तशेंच लकटीव ड्रॉ आसतले. सर्वांनी भाग घेवंक विनंती. लाकडी बांदो बोकरो कोणाचो जातलो पळया. मीस जाल्या नंतर वाती पेटोवंक मागणे करूंक तुमकां अवकाश आसा. कुटुंबाच्यांनी, सैर्यांनी, इश्ट मंत्र्यांनी हातूंत भाग घेवया. ह्या पिरगज फेस्ताक विशेष रितीन दान दिल्ल्यांनी मुखार येवन मानाची वात स्वीकार करूंक हांव उलो दिता. आयचो प्रधान याजक मानादीक बाब ऑल्विन सिक्वेरा आनी मानाच्यो वाती दिवंक हांव उलो दिता. नांवां आपयल्यांनी बेगीनच येवन मानाची वात स्वीकार करची. मानुएल गुस्तीन फर्नांडीस आनी कुटुंब 3085. मिनीन इंत्रुडायस आनी कुटुंब 1000.
सामुएल रुझर डिसोजा 2000, वस्त्याव फर्नांडीस 3000 आणि तसेच पाद्र्यापांच्या जेवणाक ताणें दान दिला ताका देव बरें करूं. मोनिका श्री 2000, संतोलिन फर्नांडीस 1000, ग्रेसी डोमिंग डिसोजा 85, हेलेन डिसोजा 100,000, सावेर डिसोजा 1000, प्रकाश डिसोजा 2000, रोजा रोड्रिगस 85, जुजे फर्नांडीस 5000, अम्ब्रोस डिसोजा 5000, मेल्विन डिसोजा 1000, पेंटिंग करूंक पेंट दान दिल्ल्या दुमिंग मिरांदा कैंडिडा डायस 2000, स्टेला बोर्जेस 3000, आणि आज नवेन सुतुरी बोल ह्या दुपोवणचे दान दिल्ल्या ग्लोरिया आंतोन डिसोजा. तुरी बोलाक 2000 वयर खर्च जाला. उदार म्हणून दान दिल्या ग्लोरिया आंतोन डिसोजाक देव सर्वांक देव बरें करूं. आज नोव्हेंबर 14 तारीख काल स्पेशल आज भुरग्यांचो दीस. सर भुरग्यांक शुभाशय आणि अभिनंदन. हॅपी चिल्ड्रन्स डे डियर चिल्ड्रन. तशेंच आज आमची हिंदू भाऊ भयणी दीपावळी फेस्त आचरण करतात. सर हिंदू भाऊ भयणीक दीपावळी फेस्त ಶುಭಾಶಯ. ಎಲ್ಲ ಹಿಂದೂ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರಿಗೆ ದೀಪಾವಳಿ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯ. तसेच आमचे कार्मेलीत आज कार्मेलीत सर संता भक्ताचे फेस्त आचरण करता. सर कार्मेलीत पाद्र्यापान बरे फेस्त मागता. सर्वांक प्रत्यक्ष आणि परोक्ष रीतीन सहकार दिला तुमकां सर्वांक देव बरें. मोगाळ फिरगेसकरांनो, तुमच्या सांगाता हे पवित्र दिसाचे बलिदान भेटोवंक म्हाका वरतो संतोष. म्हाका हांगा मोगान आपोवन हे दिसाचे बलिदान भेटोवंक अवकाश केलो दिल्ल्या तुमच्या मोगाळ बिगार बाप सुरेश सळटनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांवें पयले पडी सुपिरियर जावचें आनी पयले पडी विगार जावचें आनी तुमचो सहकार आसल्यार खंडीत जावन तूं हांगा राजा करतलो आनी हांगासर जायती अभिवृद्धीची कार्यां जातली म्हणलो म्हजो भरवसो. तुमकां सगळ्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां. परत तुमकां फेस्ताचे शुभाशय पाठयतां. तुमचे बरें जावं आमचे खातीर मागा. आमी सदांच तुमचे खातीर मागता. देव बरें करूं. Celestial patrón, Doña Martina,
ಹೇಳ್ತೀನಿ ಹಾಗೆ
शो हॅलो दया करून आमच्या युवजनां लागीं तशेंच हेरां लागीं विनंती करता भायर आसलो चेअर्स दया करून भायर दवरून वचनाकात जे कोण बसले आसा दया करून ती कवळावन पोरण्या साक्रिस्तींत त्या रुमान दवरचे दया करून विनंती करता ती चेअर्स इल्ले रिअरेंज करूंक तुमचो आदार दिवचो